स्पीकर सर, डिमांड नंबर 47 उलयता आसतना GMCचेर आमी हांगा बशिल्ले सगळे मेंबर्स आनी भायरूय आशिल्ले सगळे गोंयकार वील एक्सेप्ट दॅट GMC आज देशांतली एक बऱ्यांतली बरी सर्वीस दिवपी अशी गोवा मेडिकल आमची कॉलेज जाल्ली आसा आनी सगळ्यो फॅसिलिटीज म्हणजे आज अशें दिसता की एक नवी नवी फॅसिलिटी गोंयांतसूनच स्टार्ट जाता. म्हणजे IVF फॅसिलिटी ही आमकां पयलीं नाशिल्ली आनी आमी सगळे जाणा की एक सपोज कोणाकूय भुरगें जायना कपलाक जाल्यार ताका कितले पश्चाताप जाता नाल्यार त्रास जाता आनी ताच्या खातीर ट्रिटमेंट घेवपा खातीर कितलो एक्सपेन्सीव ट्रिटमेंट आसता हो. पूण आज खंय तरी आमच्या गव्हर्मेंटान म्हणजे थ्रू CSR आसूं पुणून ते फंड हाडून आज तो ट्रिटमेंट फॅसिलिटी आज आमकां GMCन अवेलेबल करून दिल्या. ताच्या खातीर म्हाका दिसता खरोखरच GMC अभिनंदनाची पात्र आसा. आनी ताच्याच बरोबर कॅन्सर फॅसिलिटी आसत नाजाल्यार गुडघे रिप्लेसमेंट ही इंडियन फर्स्ट टायम जाल्ली आसा. सो खुबश्यो गोश्टी GMCंतल्यान देशांतून फर्स्ट टायम जाल्ल्यो आसा आनी ताच्या खातीर GMCचे आज हें करपी खंयच ना, कोणूच ना. आमकां याद जाता जेन्ना आमी पयलीं एक 15-20 वर्सां पयलीं नाल्यार 10 वर्सां पयलीं GMCचें नांव घेताले तेन्ना आमी सदांच म्हणटाले की हें खंय तरी गरिबांनी वचपाची हें म्हणून हॉस्पिटल म्हणून पयलीं म्हणटाले अशें. पूण जेन्ना पसून ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान चार्ज घेतला म्हाका दिसता टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन. आज सगळे लोक श्रीमंतांतले श्रीमंत लोक आज थंय वचून ट्रिटमेंट घेवपाक येता. हाजे कारणां खूब आसा. एक तर मॅनेजमेंट बरो जाला, एक तर तांचेर एडमिनिस्ट्रेशन सारकें जालां, दोतोरांची जी कॉम्पिटन्सी आसा ती वाडल्या, दोतोर आमचे तांकां फ्री हँड दिल्ले वता आनी हे सगळे आमचे नर्सी बरो काम करता, मेडिकल स्टाफ बरो काम करता, क्लिनलीनेस बरें आसा. हे सगळे पळोवपाक गेल्यार आज म्हणजे इतलो लेवलाचेर पावल्या की आज एक श्रीमंत मनीस पसून बिंदास कितेंय जालें जाल्यार आपूण GMCन वचून ट्रिटमेंट घेतलो अशें म्हणपाक खचकना आनी तो वता आनी ट्रिटमेंट घेता आनी बरोय जाता. हांव त्या खातीर सगळ्या दोतोरांचें अभिनंदन करता कित्याक आमी हांगा सगळे उलयले GMCचेर इतलो लोड आसा आनी GMCतले दोतोर ते कशें मॅनेज ते करता हें तांकांच खबर. दोतोर विरेशान सांगलें की दोतोर सरफराज एकदां तापून उलयता म्हणून. साहजीक आसा थंय इतलो एकदां प्रेशर आसता, कोणें तापचें न्ही पूण इतलो प्रेशर आसता की एकदां आमी मित्र बसून आसून ते आमकां सांगतात मातशें रावात म्हणून. म्हणजे इट इज बट नॅचरल हें जावप. पूण हांव ताचेर हें करना. पुणून म्हाका दिसता आज खंय तरी आमकां सगळ्यांक मेळून म्हणजे GMCचो लोड मातसो जर कमी केलो जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. दोतोर दिगंबर बाब उलयलो की आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हें केलें जाल्यार बेगींतले बेगीन जाल्यार चड बरें जातलें. तातूंत भितर जी आमची प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा नाजाल्यार चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटल आसा आमच्या मुरगांव तालुका बद्दल नाजाल्यार अर्बन हेल्थ सेंटर आसा, ह्या सगळ्यांक सपोज मातशे चड फॅसिलिटीज दिल्यो जाल्यार म्हाका दिसता खुबसो लोड म्हणजे वास्कोतलो मुद्दम खंय तरी वचून हांगा पणजे वचून ट्रिटमेंट घेवपाना. आज गव्हर्मेंटान इतली सुंदर फॅसिलिटी आज आमच्या चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटलान दिल्या की इतले सुंदर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसून पर्यंत थोड्यो मातश्यो कितें डेफिशियन्सीज आसा त्यो क्लियर केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोचो मुरगांव तालुकाचो लोक खंय तरी एक कित्या खातीर दुयेंसा खातीर गेलो जाल्यार ताका रिफर करचो पडचो ना. नाजाल्यार आतां कितें जालां की खंय गेलो की मातशें कितें जालें की ताका रोखडेंच रिफर करता. आनी ताजें कारण इतलें आसा की आज सगळ्यो मिशिनरी आसून पसून आज हेल्थ मिनिस्टराक हांव खरोखरच हांव देव बरें करूं म्हणटा. पूण हें उलयता आसतना ताज्यो डेफिशियन्सीज कितें आसा त्योय बी मातश्यो त्रुटी कितें आसा त्योय बी सारक्यो करपाक जाय. आज आमची ECG मिशीन आसा आमच्या चिकालीम हॉस्पिटल पूण ताका मॅनेज करपी टॅक्निशियन ना, आज मेडिकल ऑफिसर्स ना, आज नर्सीज ना, आज आमकां थंय थोडे स्टाफ कमी आसा, एनेस्थेसीज ना, खुबश्यो हें ना. आमकां हे दोतोरी मेळप कितलें कठीण आसा तें आमकां कळटा. सो मे बी त्या खातीर GMCन म्हणजे MBBSचे सीटूय आतां वाडयल्या पूण कॉरस्पॉन्डिंग MDचे सीट वाडोवना. सो MDचे थोडे वाडयले जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी वी कॅन ब्रीज द गॅप म्हणटा तशें. आनी त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हे जे आमकां स्टाफ जाय चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटलान कित्याक ही मुरगांव तालुका जी आसा इट इज अ व्हेरी थिकली पॉप्युलेटेड एंड डेन्सली पॉप्युलेटेड एरिया आनी खुबशे लोक गरीब समाजांतले आसा आनी तांकां खंय कितें जालें जाल्यार चिकालीम हॉस्पिटल इज द ओन्ली रिकॉर्ड्स. तांकां इवन GMC वतलो जाल्यार तांकां एम्बुलन्स मेळपा खातीर तांचे कडेन इतले पयशे नासता अशी परिस्थिती आसता. अशे खुबशे आमचे भाग आसा. त्या खातीर आमकां चिकालीम हॉस्पिटलान मोठे कांय चेंजीस कांय करपाचे ना. जे आमकां थोडे टॅक्निशियन्स जाय तेच सपोज दिले जाल्यार म्हाका दिसता आमी तातूंत मॅनेज करून GMC वयलो जो मुरगांव तालुकांतसून लोड वता तो आमी खूब कमी करूंक शकतले. अर्बन हेल्थ सेंटर सर
आज खंय तरी एका फ्लॅटान ऑपरेट करता. पयलीं म्युन्सिपालिटीन ग्रावंड फ्लोरार आशिल्लो आनी आज तो खंय तरी जागो ना म्हणून एक खंय तरी हातून एका फ्लॅटान ऑपरेट करता. आनी जेन्ना इम्युनायझेशनाक आसूं नाल्यार कित्याकूय भुरग्यांक घेवन आपले आवय बापूय वता तेन्ना थिंगा गरमेनूच अर्द पयलीं जाम जाता. पयलीं ते RTO नाशिल्ले थंय आनी त्रास जाताले. थंय त्रास जाता म्हणून आतां हांगा व्हेला. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की आमचो पुलीस आउटपोस्ट जो आसा ओल्ड थंय जागो आसा. थंयच सपोज ऑनरेबल मिनिस्टरान कितें तरी आमकां एक धाकटीशी फॅसिलिटी करून दिली जाणे करून आमकां थंय जे लोक वतात तांकां एकोमोडेट करपाक मेळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता एक व्हडलो लोड कमी जातलो. फाटीं म्हाका दिसता ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान आमच्या चीफ ऑफिसराक पसून वास्कोच्या सांगिल्लें इफ पॉसिबल वास्को म्युन्सिपालिटीनूच जागो दी म्हणून. सो हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता हो अर्दवन हेल्थ सेंटर सर आमकां जाता तितलो बेगीन एक बऱ्या ओपन जाग्यार हालोवपाक मेळ्ळो जाल्यार चड बरो जातलो. आनी एक मुद्दम सांगप म्हणल्यार दिसता आज मुरगांव तालुक्यान मॉर्ग फॅसिलिटीज म्हणटा त्यो ना. आज आमकां कोणीय सपोज रातचो एक्सपायर्ड जालो एकाक दोनांक जाल्यार ताचे फॅमिलीक इतलो त्रास जाता. पयलें म्हणल्यार हांगा चिकालीम हॉस्पिटलांत मॉर्ग फॅसिलिटी ना. तो मागीर SMRCन दवरपा वता. SMRCन पयलें ताका चार्ज फारीक करचो पडटा आनी तातूंत भितर ते दवरल्यार दवरता. SMRCनूय आपले रुल्स काडले की आतां ते चडशे दवरनात थंय. सो फोर्सफुली ताका एक एम्बुलन्स करची पडटा. 108 मेळ्ळी नाल्यार हर्स फॅन कोणाची मेळ्ळी जाल्यार बरें आसा. नाजाल्यार ताका आपली प्रायवेट एक एम्बुलन्स करून जाका एक 2000 रुपया वता तो वचून मागीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत दवरता. ही मॉर्ग फॅसिलिटी ऑनरेबल मिनिस्टराच्या लक्षांत हाडून दिवपाक सोदता. ही मॉर्ग फॅसिलिटी पयलींच्या प्लॅनान ओरिजिनल प्लॅन जेन्ना चिकालीम हॉस्पिटल बांदताले त्या प्लॅनान आशिल्ली पूण ती कित्याक काडली नाजाल्यार तिजें कितें जालां अजून पर्यंत आमकां कळूंक शकलो ना. सो ताजेर आमकां मिनिस्टरान मातशें स्पश्टीकरण दियत. नाजाल्यार ते मॉर्ग फॅसिलिटी इवन 2 धाकटो मॉर्ग पसून केलो एमर्जन्सी आमकां दवरपा खातीर जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. आनी ताच्या खातीर म्हजी डिमांड ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन तुवें GMC इतली सगळी जाग्यार घाल्या हेल्थ फॅसिलिटीज सगळ्याक बऱ्यो जाग्यार घाल्या. 108 तुमची सुंदर चलता. पयरूच आमी पेपरार पसून पयलें की एक भुरग्यां पसून एम्बुलन्सान जाल्या इतली कॉम्पिटंट आसा ती 108च्यो नर्सीज आनी स्टाफ आसा. आनी तोच एक एक्सटेंशन पार्ट म्हणून आमकां वास्को भितर मुरगांव तालुका भितर सपोज तुमी ह्यो थोड्यो 2-3 फॅसिलिटीज आमकां मेळोवन दिल्यो जाल्यार मुरगांव तालुकाचे लोक म्हाका दिसता खुबशे बेगीन ट्रिटमेंट घेवंक शकतले. सवाय भितर ट्रिटमेंट घेवंक शकतले. तांचेर एडिशनल बर्डन जावपा ना आनी GMCनूय वचपाची पाळी तांचेर येवपा ना. हें उलयता आसतना स्पिकर सर म्हाका आनी एकूच 2 गोश्टी सांगपाक जाय की एक तर आमचो वास्को इज अ व्हेरी कंजेस्टेड म्हणजे एक 3 किलोमिटरा भितर सगळे आमचे वास्को इज हें आला आनी इतले कंजेस्टेड आसा. एकदां एम्बुलन्स एकदां घरांनी पावना. आमचे खुबशे भाग आसा न्यू वाड्यार धरा तुमी मेस्ता वाड्यार धरा बेलाबाय धरा सासमळे धरा मांगरान धरा अशी एका कडेन एम्बुलन्स मोठी आसा ती 108 पावना आनी मागीर त्या पेशंटाक उबारून हाडटा म्हणसर एकदां डिले जाता एकदां ताजे वाटेरूच हें जाता. त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता एक धाकटी एम्बुलन्स म्हणजे पयलीं मारुती व्हॅन आशिल्ली ती व्हॅनीची फॅसिलिटी सपोज एक तुमी एक तालुकाक एक दिली. एक तालुकाक एक धाकटी मारुती व्हॅनाकूय आज कितले पडटा 3.5-3.5 लाख रुपया पडटा. ती सपोज एक आमकां तालुकाक दिली जाल्यार म्हाका दिसता आमचो जो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करता म्हणटा एक लास्ट मनशा पर्यंत पावपाचें जें आमचें सरकाराचें धोरण आसा त्या धोरणाच्या अंतर्गत म्हणजे लास्ट मनीस पसून ताका त्रास जावचो न्ही नाजाल्यार ताका ती फॅसिलिटी मेळची हाच्या खातीर आमी प्रयत्न करतात. आनी त्या प्रयत्नाच्या अनुसार म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरानूय भरपूर सुदारणा केल्या तर कांयच ताजे बद्दल डावट ना. ताच्या खातीर हांगचेच गोंयच्यानूच न्ही जाल्यार कर्नाटका आनी मुंबय महाराष्ट्रांतसून पसून लोक हांगा येवन ट्रिटमेंट घेता आनी बरे जावन वता. सो म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की जाता जाल्यार एक एम्बुलन्स धाकटी एम्बुलन्स आमकां तुमी मेळोवन दिवची. GMC जे ऑनरेबल मिनिस्टराच्या एकूच कानार घालूंक सोदता की खूब जाणांनी सांगलें की PRO सारको जाग्यार नासता नाल्यार PRO एकदां थंय आमकां कोण आसता तो कळना. एकदां रातचे 1-1:30 सपोज आमी फोन केलो जाल्यार ते PROचे फोन ऑफ आसता आनी विदावट एनी म्हणजे आमकां नाका जावन पसून आमकां कोणाक तरी डिनांक फोन करचो पडटा नाजाल्यार मेडिकल सुपरिंटेंडंटाक फोन करचो पडटा. आनी त्या खातीर एक PRO आमकां सगळ्यांक ऑनरेबल मेंबर्सांक सपोज तुमी सगळ्यांक आमकां एक तांचे फोन नंबर्स अलॉंग वीथ तांचे शिफ्ट टायमींग कितें सपोज दिलें जाल्यार कोणाक कॉन्टेक्ट करपाचें जाल्यार इन केस ऑफ एनी कॅज्युअलिटी जावन जाल्यार कितेंय सपोज कोणाक त्रास आसा आमी तांकां फोन करून
आमी सांगूंक शकता. इतलेंच सांगता आनी म्हजे 2 शब्द हे करता. थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH.